नमस्कार, गोवा मिड-डेत अपेक्षा पेडणेकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या 2.0 ह्या ताच्या दुसऱ्या टर्माचे 100 दीस आयज पुराय जाता. ताच्या खातीर खासा कार्यक्रम एसेंब्लीच्या पीएसी हॉलान दवरला. ताका ह्या कार्यक्रमाक तेंच्यांनी 100 डेज ऑफ एक्शन म्हणून नांव दिलां आनी प्रमोद सावंतान आमकां ह्या पयलींच सांगलां की ह्या कार्यक्रमाक आपूण आपलो 100 दिसांचे रिपोर्ट कार्ड लोकां मुखार दवरतलो. त्या भायर स्वयंपूर्ण गोवाचे जे कार्यक्रम आहा, इनोवेटीव प्रोग्राम लॉन्च केल्या आनी न्यू लॉन्चिंग कितें केलां, हे सगळे कार्यक्रम ह्या एका कार्यक्रमांतल्यान तेंचें लॉन्चिंग जातलें. 100 डेज कंप्लीट जाता ते एक ल्हानसो कार्यक्रम जालो. It is not a big कार्यक्रम. कॅबिनेट जाल्या उपरांत आमी पोर्टल लॉन्च करता, परत आमी सनदी दिवपाचो कार्यक्रम आसा. आमी ज्यो एचिवमेंट जाल्या त्या एचिवमेंट्सची बुकलेट्स रिलीज करता. 8 इयर्स मदीं मोदीजीचे जाल्या तेजेर एक बुकलेट, अशा पद्दतीचो एक ल्हानसो कार्यक्रम पीएसीन दवरला. सगळे येता ते सगळ्या प्रेस वयल्यांक इन्विटेशन, जे कोण पब्लीक येवपाक सोदता तांकांय इन्विटेशन. त्या सगळ्यांनी पीएसी हॉलान 11:30 ते 12:30. तुमी सॅटिस्फाय? 100 दीस तरी सरकाराक जाता. आज एक बरी गोश्ट, डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराचे 100 दीस जाता. पीडब्ल्यूडी पोर्टफोलिओ घेवन खुबश्यो गोश्टी करपाचो प्रयत्न केलो आनी हितून भितर खुबश्यो गोश्टी शिकपाचें हें मेळलें. म्हाका दिसता आमचे बीजेपी पार्टीन म्हाका समज एक विश्वास दवरून टुरिजम, I T आनी प्रिंटींग आनी स्टेशनरीचो पोर्टफोलिओ दिल्ले आसा. आयच्या दिसाक हे गोंयच्या इकॉनॉमीक दृश्टिकोणांतल्यान आनी एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टिकोणांतल्यान खूब म्हत्वाचे पोर्टफोलियोज. टुरिजम डिपार्टमेंट आनी I T department will speak volumes in the days to come for the journey that we are going to take ahead as far as these sectors are concerned. आमकां जे 3 डिपार्टमेंटां दिल्ले आसा त्या 3 डिपार्टमेंटां भितर सुदारणा हाडपाचे, नवे नवे जे मॅकॅनिजम हाडपाचे आनीक सुसज्ज अशीं डिपार्टमेंटां करून आमी वचपाचें. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाली हें सरकार अत्यंत बरें आनी उत्कृश्ट अशें काम करता. डॉक्टर प्रमोद सावंत हे स्वताक दिसांतल्यान 18 तास जनतेच्या सेवे खातीर उपलब्ध आसतात आनी तांणी अशें एक रिव्होल्युशनरी कांय डिसिजनां घेतली आसात आनी तातूंतल्यान गोंय परिपूर्ण जावपाचें. एकंदरीत आमी पळयलें जर जायत जाल्यार सरकार विविधांगी पद्दतीन सगळ्यांत गरीब जो मनीस आसा ताजे कडेन पावपा संबंदी काम करता. ह्या दिसाच्या निमित्तान म्हणजे 100 दिसाच्या निमित्तान, पूर्णतेच्या निमित्तान डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां परबीं दिता, गोंयच्या जनतेक बी परबीं दिता. कारण तांची जर सहकार्य नाशिल्लें जाल्यार आमी सरकार घडोवंक शकचे नाशिल्लें. आतां पळोवया निकतीच आयिल्ली खबर. प्रमोद सावंताच्या बीजेपी गव्हर्मेंटाक एक 100 दीस कंप्लीट जाता आनी त्याच दिसा तेणी कॅबिनेट बसका दवरल्या. सगळ्यान पयलीं कॅबिनेट बसका जातली. कॅबिनेटाक विशय येवपाक शकता ते under 17 football woman world cup एक जावपाचें आहा, ते होस्ट करपाचेर विशय कॅबिनेटा मुखार येवपाक शकता. त्या भायर स्पेशल कॅन्सर सेंटर जें स्पेशलायज कॅन्सर सेंटर जें जीएमसीन एक 200 मायज कोटीचें प्रपोजल आहा ते ह्या कॅबिनेटा मुखार येवपाक शकता. आनी थोडे बारीक बारीक विशय एक्सटेन्शनाचे वा एक मिनिस्ट्राचे ओएसडीचे थोडे आर आर चेंज करपाचे बारीक बारीक विशय ह्या कॅबिनेटात येवपाक शकता. राज्याचे अर्थीक आनी सामाजीक उदरगतीक आदार जावचो म्हूण राज्यांतल्या टॉप शिक्षणीक संस्थां बरोबर मुख्यमंत्र्याची पयलीच फावट बसका जाली. समाजाच्यो खुबश्यो अडचणी सोडोवंक ह्या संस्थांच्यो बऱ्यो टॅक्नॉलॉजी वापरूं येता म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो. बसकेत शिक्षणीक संस्था मुखेली तांच्या साधन संसाधन सुविधा विशीं उलयले. आज सरकाराचे 100 दीस. आज गोंयांतली प्रिमियर इन्स्टिट्युशन्स जी आसा पळय, जीआयएम आसतलें, बिट्स आसतलें, गोवा युनिवर्सिटी आसतली, आमचे परत एनआयटी, आयआयटी, ह्या सगळ्यांच्या बरोबर एक हांव सीएस म्हजो सेक्रेटरी, एड्युकेशन सेक्रेटरी हांच्या बरोबर मिटींग घेवन गोंयांतले वेरियस इश्यूज हाजेर तांच्यांनी एक गोंयांक मदत करपा खातीर रिलेटेड एड्युकेशन, परत तुजें agriculture, rural development, sustainable development goal, I T sectors, information, हातूंत तांचे कडेन एक्सपर्टीज आसा. सो that तांच्यो एक्सपर्टीज सरकाराक कशा पद्दतीन आमी वापरपाक शकता हाज्या खातीर इन डिटेलान this is the first meeting. ह्या पद्दतीची पयली मिटींग जाली. तांच्यांनी आपले गोंयांत सेगीत 48 वरां उटंगार, लोकजीण विस्कळीत, 24 वरांत 6 इंच, धपक्या सरशी सरासरी पार 50 तेकलो, रस्ते शारांनी बुट्टी, धरणां भरूंक तेकली. शेनवार मेरेन दाट पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. सत्तरी, केप्यां न्हंयांक हुंवार, पारोड्या, पेडण्या बुट्टी. कोळवाळ प्रियोळा पालसणां कोसळ्ळी. कुडचड्यार घरांची वणट. फायर ब्रिगेडीन एकल्याक साल्वार केलो. मुख्यमंत्र्याचो अरिश्ट वेवस्थापनाक अलर्ट. फाटलीं 48 वरां उटांगरान शेगीत नेट धरला. 6 जुलय मेरेन आशिल्लो ऑरेंज अलर्ट पणजे वेधशाळेन शेनवारा 9 जुलय मेरेन वाडयला. नेटाच्या वाऱ्याचोय अदमास. सकयल्या भागांनी पालसण्याच्या सुवातींनी रावतल्यांक यो वच करतल्यांक सादूरतायेची शिटकावणी. 70 केप्यां न्हंयो डेंजर लेवलाक तेंकल्यो. रस्ते कांय कडेन पूल उदका पोंदा. येरादारी कट. को अगर पास्ट 24 आवर्स का रेनफॉल देखेंगे तो गोवा के ऊपर के सारे स्टेशनों से 12 सेंटीमीटर या उससे ज़्यादा रेनफॉल रिपोर्ट किया गया। गोवा के ऊपर रेनफॉल एक्टिविटी आने वाले 4-5 दिनों में भी हाई ही रहने वाला है। इसके कारण आने वाले 5-6 दिनों में orange colour weather warning IMD Goa ने गोवा के लिए north and south Goa district के लिए इश्यू किया है। पारोड्या वर्सा प्रमाण रस्तो उदका पोंदा गेल्ल्यान ट्रॅफिक चांदूरच्यान डायवर्ट. पावस एकदम चड झडलो जाल्यार आनी वयल्यान तेशी रिवणच्यान बी चड पावस पडलो जाल्यार सगळें उदक हे वाटेन येवन तें उदक चड भरता आनी डॅमाची बी सोडली जाल्यार चड जाता. 24 वरांचो पावस कंटिन्युअसली पडला तेजेर आयज उदकाची लेवल वाडून अरावंड अर्दवर पयलीं हे रस्त्यार उदक येयल्लें आसा आनी दोनूय सायडीन ट्रान्सपोर्टाचो स्टॉप केल्लो आसा आनी ट्रॅफीक डायवर्ट केला जे चांदरच्यान वयता. पेडण्या बुट्टी. थळावे म्हणटा मोपा प्रकल्प जबाबदार. आमच्या घरान उदक गेलें हांगाच्यान एअरपोर्टाचे. आयज काल कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार सगळे येवन गेले हांगासर. फोन MLA येयल्लो बट आयज परत सकाळी पळयता जाल्यार परत आयज सकाळी तितलेंच उदक भरलेलें आसा सगळें. कोलवाळे पालसण कोसळ्ळें. काँग्रेस म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर आनी सरकार बेजबाबदार. ताका स्लोप पळयात, this is more than 20 metre. ताका स्लोपूच ना. ते पावसान 100% देंवतले. सो ही बेजबाबदारपणान हो कॉन्ट्रॅक्टर ही कामां करता. PWD मिनिस्टरान इमिजिएटली हांगा येवचे, NHIच्या लोकांक आपोवचे आनी कॉन्ट्रॅक्टराचेर कारवाय जावपाक जाय. कुळ्यां रेल्वे ट्रॅकार झाड पडलें. वास्को लोंडा लोकल आडावली. पारोड्यां अग्निशामक दलान रेस्क्यू ऑपरेशनांत एकट्या बुडटल्याक साल्वार केलो. एक मनीस थंय एक बारीक झाडा भितर आसलेलो आनी तो बुडटालो. आमी जेन्ना पावले तेन्ना रोखडे रोप घातलो. हांवें रोप म्हाकाच घातलो रोप फर्स्ट आनी सेफ्टी हे येयली, लायफ गार्ड येयली आनी ताका रोखडोच धरलो हांवें वचोन थंय आनी मागीर भायर काडलो. कुशावती नदी येता तितूंतल्यान, भाटा म्हणटा तें, केपें भाटा. उदक वाडिल्ल्यान मडगांवां रस्ते ब्लॉक. हो रस्तो म्हणजे मेन तुका सकाळी स्कुलांक स्कूल टायम न्ही भुरग्यांचो त्रास जाता. सगळीं स्कुलांक रस्तो होच मागेले. सो राती एक माड कट जाला. हांव तांकां वालोर म्हणटा फायर ब्रिगेडचो आमगेलो कोण तेंची टीम फायर ब्रिगेडचे नारायण शक्कर कोण इन्चार्ज आनी बाकीचे. आनी फोन केल्या बरोबर आमगेले सगळे लोक आयले हांगा म्हाका सांगलें की तेंच्यांनी आपयलें तेंच्यांनी. तें बरें काम केलें तेंच्यांनी, कट केला आतां ट्रॅफीक सोडटलें मातशें रिटायर्ड वर बंद उरतलें. जे आमी सांगिल्लें आमचो डिमांड जो आशिल्लो की हे जे हायवे आसा वेस्टर्न बायपास तो स्टिल्टाचेर बांदचो म्हणून. इतली पावटी आमी बोळ मारले, बाणावली सावन घेवन नावेली सावन घेवन हांगा माडेलान जावन सुरालकारान जावन सगळ्यांनी बोळ मारिल्लो, पूण तांणी आजून ते कानार दवरूंक ना. This is wrong on the part of the government. बाणावलेकार म्हणटा वेस्टर्न बायपास स्टिल्टार करिना जाल्यार बाणावले बुडटा. सिट्युएशन is like आयज आमी समज ब्रिजा पोंदार उबो आहा, हिंग समज वयल्यान ब्रीज वयता आनी हें उदक सगळें एशें कोन्न आहा. ब्रीज घायल्लें जाल्यार आज उदक एशें कोन्न आसता आशिल्लें आनी ब्रीज ना जावन हें समज 2 मिटर उंच काडलें जाल्यार you see what could be the situation. आनी government and governance is all about this, anticipating a threat and mitigating how a threat could be reduced. कुडचड्यार एका घराची वणत कोसळ्ळी. मिराबाग चिऱ्याखणीत पार्क केल्लो ट्रक रातभर पावसान बुडलो. खांडेपारा न्हंयची पातळी वाडटा. कोण्या कोन्या प्रियोळांत पालसण कोसळिल्ल्यान फार्मागुडी मार्दोळ मार्गाचेर येरादारी आडवली. सर एक कोण्या वाठारांत मेजर लँडस्लायड जाल्या, जवळ जवळ 2:45 लँडस्लायड जाली आनी 1.5 वर लागले ट्राफीक पुलिसाक तशेंच जी फायर ब्रिगेड आसा JCB हाडून हें सगळें मड क्लियर करता म्हणल्यार. आनी जवळ जवळ NH 17P हो हायवे 1.5 वर सुमार ब्लॉक उरलो आनी ह्या भागान हो मेजर लँडस्लायड जावन आतां 1.5 वरान म्हाका दिसता यंत्रणा इतली बेगीन कामाक लागून रोखडोच रोड हो लोकांक क्लियर जातलो आसा. मुख्यमंत्र्यान अरिश्ट वेवस्थापन यंत्रणेची बसका घेवन जिल्लोधिकाऱ्यांक अलर्ट केल्या. कलेक्टर सगळे इन्स्ट्रक्शन दिल्या, सगळे मॉनिटर करता. डिझास्टर मॅनेजमेंटची team they are in active mode. Bureau report, Prudent. पंचायत वेंचणुकेत ओबीसी आरक्षणाचेर सरकार मेरेर. ओबीसी आयोग म्हणटा दिल्ले वेळेत डाटा दिता. राज्य वेंचणूक आयोग म्हणटा आज जरी डाटा दिलो तरी शक्य ना, हातात वेळूच ना. वेंचणुकेत ओबीसीक आरक्षण सक्ती ना. दुसरे वटेन वेगवेगळ्या वॉर्डाची रिझर्वेशनाची याचिका भायर मारल्यात. पंचायत वेंचणुकेत ओबीसीक आरक्षणा विशींचे याचिकेचेर हायकोर्टात सुनावणी जाली. सरकारान आपली बाजू मांडली ती अशी: आमी याचिकेक तेंकोय दिना आनी विरोधूय करिना. ओबीसीक रिझर्वेशन मेळूंक जाय म्हूण आमकांय दिसता. ओबीसी रिझर्वेशन इशू योग्य तरेन तडीक लावपाचे यत्न सरकार करता. ओबीसी कमिशन म्हणटा आमी ओबीसी आरक्षणाची ट्रिपल टेस्ट करून वेंचणूक आयोगाक दिल्ले वेळेंत म्हणल्यार 11 जुलय मेरेन डाटा दिवंक शकता. राज्य वेंचणूक आयोग म्हणटा असलें कांयच चलपाचें ना, आतां वेळूय ना आनी ओबीसी आरक्षणाची सक्तीय ना. वेंचणुकेत ओबीसीक रिझर्वेशन दिवंक सक्ती ना. हायकोर्टाच्या आदल्या ऑर्दी प्रमाण आमकां वेंचणूक प्रक्रिया 10 ऑगस्टा आदीं सोंपोवंक जाय. हातांत वेळ ना. ओबीसी कमिशनान आज डाटा दिलो तरी आमी ओबीसीक रिझर्वेशन दिवंक शकना. Now another question was also raised in regard thereto, that if they give the data now, what will happen? I have pointed out that by 10th of August we have to conduct the elections. By next Monday, that is the 11th of this month, notifications are likely to be issued for notification about the schedule of elections likely to be issued. So there is hardly any time. So even if you give data today, it cannot be utilized by us for examination of triple test and other purposes. So elections will go in the way as planned. मजगती रोटेशन पद्दतीन आरक्षणावेल्यान गोवा वेल्ला, साकोड्डा, हडफडें नागोवा आनी अस्नोडा पंचायत वाठारांतल्यान आयिल्ल्यो याचिका हायकोर्टान भायर मारल्यो. वॉर्ड आरक्षणाक पॅटर्न फॉलो करूंकच जाय अशें खंय ना. We pointed out that that limit of 50% is applicable only in case of scheduled caste, scheduled tribe and other backward classes, and that will not be applicable as far as women reservations are concerned. I think that will suffice your clarifications. ते वटेन 12 ऑगस्ट मेरेन पावस आनी अधिवेशनाक लागून पंचायत वेंचणूक घेवप शक्य ना म्हूण सरकार SLP घेवन सुप्रीम कोर्टात गेला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. पंचायत वेंचणुकेचेर रजांव दिवन सरकार अधिवेशनाक कातर मारूंक सोदता. फाटल्या 3 वर्सां गोंयकारांनी सारकें फूल फ्लॅज विधानसभा अधिवेशन पळोवंकूच ना. आरजीचो आर्ग्युमेंट. पोगो बील सभापती राज्यपालाक दिला. सभापती खंय म्हणटा ह्या अधिवेशनात येतशें दिसना. आरजीवाले दावो करीत मिडिया मुखार. गोंयकारांची व्याख्या खंय विधानसभेत निश्चित जावंक जाय. मदींच आयकोंक येता की कठीण जावपाची आसा म्हणून एसेंब्ली. सो आमी हेजो निशेध करता. आमकां एसेंब्ली जशी आसा 25 दिसाची एसेंब्ली सेशन आसा ती 25 दिसाचेच एसेंब्ली सेशन जाय हे आमी मेमोरेंडम ऑलरेडी स्पिकराक दिल्लें आसा. तशेंच आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नराकूय दिल्लें आसा की एसेंब्ली सेशन कठीण करपाचें ना म्हणून. आमी मागता की हे जे एसेंब्ली सेशन आसा तें 25 दिसाचें आसा तशेंच 25 दिसाचें आसचें आनी हो एमएलएचो जो रायट आसा तो एमएलएचो रायट प्रोटेक्ट करचो, कारण तितून 25 दिसांनी आमकां खुबशे विशय आसा आनी ऑलरेडी आमी कितलेशे पॉयंट्स घातलेले आसा, एलक्यूज घातलेले आसा, स्टार क्वेश्चन अनस्टार क्वेश्चन घातलेले आसा. ह्या बिलाची अशी फकाणां मारलेली आमी तरी खपोवन घेवचे ना. स्पिकरान सांगलें की हें बील जें आसा तें ह्या एसेंब्लीक चड करून डिस्कस जावचें ना म्हणून. जाल्यार हांव स्पिकर सराक विचारपाक सोदता, इनपुट्स घेवच्या आदीं डेप्युटी स्पिकर कसो सांगपाक सोदता की हें स्पिकर कितें सांगपाक कसो सांगपाक सोदता की हें जें बील आसा हें बील ह्या फावट डिस्कस जावचें ना म्हणून. इतलीं वर्सां गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक, गोंयचें अस्तित्व, गोंयची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाक ह्या सरकारान कसलोच कायदो केल्लो ना, गोंयकार कोण तो डिफायन केल्लो ना. सो गोंयकार कोण तो डिफायन ह्या एसेंब्लीन जावपाक जाय. नीज गोंयकार कोण हे लोकांक कळपाक जाय, लोकांक तो रायट मेळपाक जाय. आयज कोणूय येता आपणाक गोंयकार म्हणटा, कोणूय गोंयांत येवन सेटल जाता तो आपणाक गोंयकार म्हणटा, हें आमी खपोवन घेवचें ना. 2 ते 3 वर्सां जाली एसेंब्ली म्हणटा ती गोंयकारांनी सारकी पळोवंक ना. फक्त गोंयकारांनी आयकले ते कविता, गोंयकारांनी आयकले ते धुमशाणां, गोंयकारांनी आयकले ते बॉयकॉट्स. घेवया एक बारीकसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. अटल सेतूची फोंडकुलां पळोवन जुवारी पुलाची टीम सादूर. पीडब्ल्यूडी मंत्री जुवारी पुलाचे इन्स्पेक्शनाक गेल्ले कडेन अधिकारी मंत्र्यांचे उलोवपांत अटल सेतूचे सरफेस लेयराचे दोश उगड. पुलाच्या स्लॅबाचे कॉन्क्रीट आनी वेल्या डांबरी रस्त्या मदीं एक लेयर घाला, ताका लागून डांबर घास घेना. खेरीज घास घेवंक खंय पॉलिमर मिश्रीत डांबर घालप आसता. खासा रिपोर्ट. अटल सेतू But the issue is not going to happen here, no? Atul Setu, but the issue is not going to happen here, no? सोमारा जुवारीच्या नव्या पुलाच्या कामाचे मंत्र्याच्या पीडब्ल्यूडी टीमीन इन्स्पेक्शन केले. जुवारीचेर रस्त्याक अटल सेतू सारके फोणारे पडत म्हूण मंत्र्याक धाकधूक. इन्स्पेक्शनाक गेल्ले कडेन काब्रालान सेतूचे बारीकसाणीचोय अदमास घेतलो. उलयता उलयता पीडब्ल्यूडीचे ऑफिसर तकलेंत घोळटा ते उलोवन मेकळे. ना थंय कितें जालां, ताजें काम करतना तें मातशें कॅरफूल करूंक जाय. जाल्यार they have said we want good quality. What I have suggested is a polymer based bitumen. Polymer based bitumen आसता पळय, ताका वेर एंड टेर आनी ताका डॅम्पनेस आसता, म्हणजे शॉक अब्सॉर्बिंग टायप आसता आनी it has get a better bond with this. So it is more flexible. What I am discussing with him is that same thing with Atul Setu, but the issue is not going to happen here, no? Because earlier the same item was there also. I mean, this happening in Atal Setu because of that some waterproofing layer, because it stops shaking. I mean, the it's not bonding with the concrete. That's what it means. So here we have removed that one, and as such suggested that we will do the polymer modified bitumen. That is, we are not doing, we are not doing surfacing for the concrete. This concrete grade कितना है इसका? M65 grade. Sir, M65 is itself is a waterproof concrete. No need. That is also तेणे घातले ते लेयर घातले म्हणून तो धरना तेका. ते सारकें करूंक जाय आशिल्लें. I really don't know कशें कितें जालें. अटल सेतू अजून GSIDC कडेनूच. सेतूचेर फोंडकुलां पडटा म्हूण खंय मद्रास IITक अभ्यास करूंक लायला. कितले म्हयनेच जाले रिपोर्टाचेर अजून कांय जागमाग ना. मात पीडब्ल्यूडीचे गोंयचे ऑफिसर कांय अणभवान एसेसमेंट उक्तावंक लागल्यात. आतां तुमी बरी इन्स्पेक्शनां केल्या, गजाल एक अशी आयकली की अटल सेतूचेर जें जालां तें हांगासर जावपाक जायना, हो तुमचे भितर डिस्कशनाचो एक हें आशिल्लो. सो कितें दिसता तुमकां हेचेर? ना, कितें जालें न्ही, सी आतां पळय आमी जे कॉन्क्रीट ते डिजायन करून ते स्लॅब घातल्या ते I think 65 M60 N65 grade कॉन्क्रिटार घातला आनी तेजेर एक लेयर घालपाचो जाय जो तेणी डिसकंटिन्यू केला. तो म्हाका दिसता अतुल सेतून ताणें घातलो म्हूण हे इशू जाता. सो हेजे पयलीं तो डिजायनर स्कोपान आशिल्लो, पूण तेजें डिसिजन पयलींच घेतलेलें की ते काडपाचें पीसीन आनी तेज्या वांगड्यांनी हो डिसिजन घेवन तो काडपाचो केल्लो आसा आनी तो हेका घालूंक ना. आनी हेजे वयल्यान फक्त जेन्ना आस्फाल्ट घालता तेका दुसरे भाशेन नॉर्मल आस्फाल्ट आसा तसो न्ही, ताका पॉलिमर बेज आस्फाल्ट घालपाचो विशय आमी हो घेतलेलो आसा आनी ते करतले. सो इशू म्हाका दिसता हे ब्रिजार जावचो ना. आनी ते सेम तेणे तो पयलीं हांगाच न्ही, इवन आमचे जे ब्रीज सोड जो एलिवेटेड स्ट्रक्चर तोय ब्रिजूच म्हणूं शकता आमी, थंय तेणें हो डिसिजन घेवन थंय काडलेलो आसा आनी थंय तो विशय आतां ब्रीज चालू जाल्लो आसा थंय तो विशय जायना. सो म्हाका दिसता डिसिजन तेणी प्रोएक्टिवली पयलीं घेतलेली आसा आनी it is a good concept. आदलो फोंडांत पडलो काय फाटलो खंय सादूर जाता. सध्या अटल सेतूचे फोंड पळोवन नवो पीडब्ल्यूडी मंत्री आनी जुवारी पुलाची टिमूय सादूर. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. जमीन बळकावपाचे केशीचे फाटभुंयेर SITन जाहीर केल्ल्या 93 प्रॉपर्टींचे कसलेच वेव्हार वा प्रक्रिया करूं नाकात. जिल्लो मॅजिस्ट्रेटान अतिरिक्त जिल्लोधिकारी, उपजिल्लोधिकारी, SDO, मामलेदार आनी संयुक्त मामलेदारांक ऑर्द दिल्या. फुडले निर्देश ये मेरेन ह्या प्रॉपर्टींचे म्युटेशन, पार्टिशन, कन्वर्जन जावंक जायना म्हूण खबरदारी घेवपाची सुचोवणी. ज्ञानपीठ जैतिवंत साहित्यीक दामोदर मावज्याचो काणकोण कोंकणी केंद्रात भोवमान केलो. संभाजी महाराजान पुर्तुगेजांक नाका शेवट केल्लें, पूण मुघल आक्रमणाची खबर मेळिल्ल्यान तांकां परत वचचें पडलें. उपरांत मिशनरींचे सांगण्यान पुर्तुगेजांनी 100 वर्सां वयर कोंकणीचेर बंदी घाली. कोंकणीचेर हो मोठो अन्याय. अभिव्यक्ती सोपी जाता कोंकणीन, भाई मावजो उलयलो. म्हाका अभिव्यक्त जावपाक म्हाका म्हजी भाशे इतली बरी भास दुसरी दिसना, म्हणून म्हाका इंग्लीश बरोवपाक कळटा, म्हाका मराठी बरोवपाक कळटा आनी हांव उलयताय. पूण म्हगेलें कथा साहित्य जें आसा, जें सृजनशील साहित्य आसा, तें फकत कोंकणींतल्यान बरयता. ताजें एक कारण हांव चडांत चड बरें अभिव्यक्त जावपाक सोदता शकता तें म्हजे भाशेंतल्यान. हांव जाणा इतिहासान कोंकणीचेर भयंकर अन्याय केल्या, तुमकां खबर आसची ना. तुमी व्हड जातकीर मुद्दाम म्हाजें संशोधन करात, वाचात, तुमकां कळटलें कशे तरेन पुर्तुगेजांनी आयले उपरांत कोंकणी ना नपश्चात करपाचे प्रयत्न केले. कशे तरेन कोंकणीचेर बंदी हाडली, तितली बंदी एकमेकां कडेन कोंकणीन उलोवपाक जायना म्हणून 4 वण्टी भितर आपल्या मनशा कडेन घुसताले लोक, मोठ्यान उलयला भायर येता तुमी, अशे तरेची बंदी पुर्तुगेजान हाडिल्ली. आनी ही बंदी फक्त कांय 1-2 वर्सां खातीर, 5 वर्सां खातीर, 10 वर्सां खातीर न्ही इश्टानो, ही बंदी सुमार 150-200 वर्सां उरली. 1684 वर्सां जेन्ना 1683 वर्सां जेन्ना संभाजी महाराज मराठ्यांक सैन्य घेवन गोंय मुक्त करपा खातीर आयलो, ताणें सबंद गोंयाक बेराडो घालो आनी अशे वेळार फाल्यां आमी सरंडर जावचें पडटा अशी परिस्थिती पुर्तुगेजाचेर आयिल्ली. आनी थंयच्यान मोगलांचे सैन्य आयलें म्हणून रकाद आयलो म्हणून संभाजी नाईलाजान उपाय नासून ताणें बेराडो काडलो आनी तो परतो गेलो. पुर्तुगेजाक सुरू जाली आनी आमचे मिशनरींनी ताका सांगलें, म्हणलें गोंयकारांक पुर्तुगेज नाका, जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव हे एकदां येतात, आपली मदीं कोंकणींतल्यान उलयतात, तें आमकां कळना, ते चडशे भायले आसताले मिशनरी, आमकां कळना, ते एकमेकां मदीं उलयतात. आनी म्हणून ताणें संभाजीक आपोवन हाडलो. संभाजी आमी मेरेन येवपाक पावलो कारण हे सगळे लोक तितूर जाल्यात आमचे विरुद्ध. तेन्ना बेगिनात बेगीन एकमेकां कडेन सारकें उलोवचें ना त्या खातीर तांची जीभ बंद करप पयलीं, म्हणजे कोंकणीचेर बंदी हाडप. जीटीडीसीन तांबडी सुर्ला पावसात ट्रॅकिंग सुरू केला. अध्यक्ष गणेश गांवकार आनी एमडी निखिल देसायन ट्रॅकिंगाक बावटो दाखयलो. 1000चे पॅकेजीत खंय ट्रान्सपोर्ट, जेवण आनी बरोबर गायड आसतलो. फुडें कुळ्या दुदसागरारूय असोच ट्रॅक चालू करतले म्हूण अध्यक्ष गांवकार सांगता. जीटीडीसी खंय गायडांक प्रशिक्षण दिवपाची आसा. ह्यो गोष्टी आमी खूब पयलीं करपा जाय आसलेल्यो. गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाची अशी तयारी आसा की सावर्ड्या भागाक इन धारबांदोडा तालुका मॅक्झिमम आमी अवेलेबिलिटी तुमकां सगळ्या ट्युरिस्टांक दितले. कित्याक आमी सगळ्यांनी ट्युरिस्ट म्हणल्यार आमी देव मानपा जाय. अतिथी देवो भव ऑलरेडी आमचें वर्किंग आसा. अतिथी देवो भव ह्या विशयाचेर आमी एक युनिवर्सिटी हाडपाची आमची तयारी आसा. आमी आमचें डिस्कशनूय जाल्लें आसा. मुंबईक आमची मिटींग जाल्या आनी ह्या गोश्टीचेर सुद्दां आमी थोडोसो विचार करता. त्या खातीर हेजे मुखार तुमकां सगळ्याक सावर्ड्या आनी इन पर्टिक्युलरली इन गोवा कितल्यो बऱ्यो गजाली आसा की तुमी ज्यो बिचार बीच सायडीचेर पळोवपाक शकना. आनी ह्या सायडीन जेन्ना पळय तुमी भोंवतले तेन्ना you will get 100% fresh air free of cost. हे सगळे एक्सटेंड जातले. खंय कुळ्या दुदसागर वॉटरफॉल एक्सटेंड जातले, अश्योच गोश्टी काही काल्याय पंचायतीक थंय आमी एडवेंचर एक्टिविटी करूंक शकता, थंय एक्सटेंड जातले. संपूर्ण धारबांदोडे तालुका आनी पर्यायान आमचे सावर्डे मतदारसंघा म्हणून हे सगळ्यो एक्टिविटी आमी आतां चालू करतले. कित्याक ही फक्त तुका ट्रेलर आसा. जे ट्रेकिंगाक जे गार्ड आसतले अवेलेबल ते लोकल स्थानीक तांकां आमी कितें करतले, गार्ड जे पळय आसा न्ही तांकां जीटीडीसी आनी फॉरेस्टाच्या माध्यमांतल्यान दोगांच्या जॉयंट वेंचरान आमी तांकां ट्रेनींग दितले आनी ट्रेनींग दिवन तांकां सर्टिफाय करतले. सर्टिफाय केले उपरांतच तांकां थंय आमी अलाव करतले त्या गेस्टां बरोबर वचपा जाय ट्युरिस्टां बरोबर. सुविधा म्हणजे आमी गायड दिता, फॉरेस्टाचे रिप्रेझेंटेटीव बरोबर येता आनी तांकां मागीर आमी लोकल गांवान व्हरून आमचे लोकल गोंयच्या पद्दतीचे जेवणूय दिता, वेज आनी नॉन वेज. सो आनी तांकां एक आमी एक्सपिरियन्स दिता आमच्या हिंटरलँडाक. आयच्यान घरगुती एलपीजी सिलिंडर 50 रुपया वाडलो. गोंयांत सिलिंडराचो रेट 1066 रुपया. 5 किलांचो एलपीजी सिलिंडर 18 रुपया जाल्यार 19 किलांचो कमर्शियल सिलिंडर 8 रुपया 50 पैशांनी वाडलो. 6 म्हयन्यांत चवथी मोठी वाड. सिलिंडर 850 वयल्यान 1100 तेंकलो. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.